म्हजो कलीग दाजी साळकारान जे प्रायवेट मेंबर रेझोल्युशन हे केला ताका सपोर्ट करच्या खातीर हांव उबो रावल्लो आसा. जे दाजीन रिझोल्युशन घेतला तातूंत 20 वर्सां पयलीं जाल्लें जे आतां बीबीसीन डॉक्युमेंटरी काडला आनी आयज सपोर्ट की ताचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटान इन्क्वायरी बसोवपाची. म्हजो एकूच इश्यू आसा. 20 वर्सां पयलीं हो इश्यू जाल्लो तेन्ना इश्यू इतलो गरम आशिल्लो. तेन्ना लोकल गव्हर्मेंट, लोकल कोर्ट, SIT, सुप्रीम कोर्ट हांच्या कडेन तर सगळ्या कडेन वचून ताका क्लियरन्स जाला आनी तेन्ना जे गव्हर्मेंट आसले ते UPA आसले. सो त्यामुळे जर कितेंय मातशें लिंक जाल्लें जाल्यार डेफिनेटली आमचो माननीय पंतप्रधान मोदीजी केन्नाच क्लियर जावचो नासलो. सो ह्या फाटल्यान हे आतां काडपाक रिजन कितें आसा? जर तांकां खरेंच BBC काडपाक जाय जाल्यार पयलीं ते जालियनवाला बाग मॅसॅकर सगळे रिवॉल्व जाल्ले ते कित्याक काडून दाखयना? होच कित्याक रिवॉल्व करून दाखयता? आनी आतांच म्हाज्या कलिगांनी म्हटलां की हे जे आसा ते फोर्थ आमच्या डेमोक्रेसीची मिडिया आसा ती फोर्थ पिलर. आय डू एग्री. पण हीच जेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंटान हेच BBCचेर बॅन हाडलेलो 1970 आनी 75 बॅन हाडलेलो. सो हे म्हाका जाल्यार इतलेच दिसता तुमी सगळे जाण एग्री करतले म्हाज्या कडेन म्हजे कलीग की जेन्ना खंयचोय मनीस ताची पॉप्युलरिटी म्हणा किंवा तो सक्सेसफूल जाता जाल्यार तुमी एक्सपिरियन्स केल्ले आसतलेत की नॅचरली एक जेलसी तयार जाता. सो त्याची इमेज टार्निश करपाक हे सगळे जे केल्ले आसा आनी हे सगळ्याक आमचे आज पंतप्रधान मोदीमुळे आज आमची इमेज इतली वाडली आसा. तो प्रत्येक देशान वता थंय ताका ते हायेस्ट ऑनर मेळटा. एका टायमाक अशें आसलें USAक आमी जेन्ना स्वता वताले तेन्ना आमकां वी वेर लुक्स लायक लिटरली अशें डर कशें. पण आज ती परिस्थिती ना. आज आमची इंडियाची इकॉनॉमी कितलीशीच इम्प्रूव जाल्ली आसा. 10व्या पोझिशनार आसा, 5व्या पोझिशनार गेल्ली आसा. हर तरेन आमच्या देशाक फायदो जाल्लो आसा. हांव आमच्या कलिगांक सांगता, स्पेशली ऑपोजिशन कलिगांक सांगता की पंतप्रधान मोदीक तांच्यांनी भारतीय जनता पार्टीचो हो पंतप्रधान असो म्हणून पळोवचो न्ही जाल्यार तो आमच्या भारत देशाचो पंतप्रधान आसा. म्हणजे आमचो सगळ्यांचो पंतप्रधान आसा. आज जर त्याचो अवमान जाला जाल्यार तो आमचो आसा, सगळ्यांचो, आमच्या देशाचो आसा. आज त्यांच्या देशान कितें जालें जाल्यार ते कांयच करिनात. ते एक मिडिया कितेंच रिलीज करना जाल्यार आपूण आमीच आमच्या भितर हे अशें झगडटा. कदाचित त्याच्याच मुळे ब्रिटिशान आमच्यार 150 वर्सां राजवट हे केली. आमच्या गोंयचेर 450 वर्सां हे सगळे केल्ले आसा. सो आमचो हो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. फॅक्ट पयली अंडरस्टँड करची गरज आसा. आनी जर आमी हे BBCन डॉक्युमेंटरी काडली तर त्याचेर बिलीव केले जाल्यार आमचे न्याय अवस्थेचेर कांयच लक्ष ना. कित्याक सुप्रीम कोर्ट म्हणटात तो फायनल आसा. म्हजो बाप कलीग ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा हे एग्री जातलो. सो त्या खातीर ह्या डिमांडाक हांव दादीच्या स्ट्रॉंगली सपोर्ट करता. आनी जी BBCचेर म्हणटात ती इन्क्वायरी जावपाची गरज आसा. आनी इट इज अ मस्ट अँड वी ऑल सपोर्ट इट. थँक्यू.